10 लाख रुपया आनी 5 तोळे भांगर दिल्या शिवाय लग्न जावचो ना. लग्न सामकें लागीं पाविल्लें आसतनाच न्हवरेकारांची धमकी. व्हंकलेच्या बापायन केली पुलिशेंत कागाळ, तिगां आड गुन्यांव नोंद. नमस्कार, तुम्ही पळयतात भांगरभूंय. मांगोर हिल वास्कोचे एके चलयेचें लग्न चिंबलाच्या रशीद हाचे कडेन जावपाचें आशिल्लें. जेन्ना लग्नाचें उलोवप केल्लें तेन्ना हुंड्या बद्दल कसलीच उलोवणी जावंक नाशिल्ली. लग्न लागीं पावता पावता 29 एप्रिलाक न्हवऱ्यान आनी ताच्या आवय बापायन चलयेच्या बापाय कडेन हुंडो मागलो. 10 लाख रुपया आनी 5 तोळे भांगर दिल्या बगर लग्न जावचें ना अशी धमकी दिली. लग्न थारावपाक गेल्ले तेन्ना हुंड्याचें कांयच उलोवप जावंक नाशिल्लें. हाका लागून लग्नाचे ऐन वेळार हुंडो मागिल्ल्यान चलयेच्या आवय बापाय सामकार आनी कसलोच पर्याय नाशिल्लो. तांणी वचून वास्को पुलीस स्टेशनार न्हवरेकारा आड कागाळ केली. वास्को पुलिसांनी हुंडो विरोधी कायद्या खाला चिंबलाच्या रशीद अहमद छप्परबन, नबी रसूल लालसाब छप्परबन आनी बीबीजान छप्परबन हांचे आड गुन्यांव नोंद केला. जेन्ना न्हवरेकारांनी हुंडो मागलो तेन्ना चलयेच्या बापायन आनी खुबश्या जाणांनी तांकां समजावपाचो यत्न केलो. मात न्हवरेकारांनी हुंड्याचो हट्ट धरिल्ल्यान व्हंकलेच्या बापायन पुलिशेंत कागाळ केली. ह्या प्रकरणांत वास्को पुलिसांनी हुंडो प्रतिबंधक कायद्याच्या कलम 4 तशेंच भारतीय दंड संहितेच्या हेर कलमा खाला गुन्यांव नोंद केला. हे विशीं पुलीस फुडलो तपास करतात.